सर्वस्व तुमचे सवय आसो, तुमच्याय सवय आसो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. इतले सांगून सुमार 8 दिसा उपरांत पेद्रूक, जुवांक आणि जाकोबाक आपणा संगता घेवन जेजू मागणी करूं म्हणून एका दोंगराक गेलो. मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचो सारकें बदलले आनी ताचे वस्तूर पडसळीत धवे जाले आनी आपले 2 जण ताचे लागीं संभाशण करतले. ते मोइशे आनी एलिया. ते महिमेन बरोवन पडसळटले. ताच्या निर्गमना वरवीं देवाची मांडवळ जेरुसलेमांत तो कशें संपूर्ण करतलो ते विशयांत ते उलयतले. हेणे पेद्रू आनी ताचे सांगाती न्हिदोन पिकल्ले. पूण ते जागे जाताच जेजूचो वैभव आनी ताचे सांगाता उबे आसलेल्या दोगांक तांणी देखले. ते दोग जेजूक सोडून वेचे वेळी पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री, आमी हांगा आसले बरें. आमी 3 तंब मारया, एक तुका, एक मोइशेक आनी एक एलियाक. आपूण कितें उलयता म्हूण तो नेना आसलो. अशें तो उलोवन आसतनाच एका कुपान येवन ताचेर थांपोवन घाले आनी त्या कुपान तुटतना ते भियेले. तवळ त्या कुपान तावन एक ताळो आयकलो. हो म्हजो पूत, हांवें मिसून काडलेलो, ताका आयका. हो ताळो थांबतच थंय जेजू एकलो आसलो. शिसांनी हो गूट सांबाळलो आनी आपणे देखले संगते विशयांत तांणी कोणाकच कितेंय सांगले ना. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. जिवंत देवा मुखार हांव उबे आसा. दळबराच्या देवा पासून म्हजो जीव उर्बेन भरला. जिवंत देवाच्या मुखार हांव उबे आसा. दळबराच्या सुरेस्परा देवा पासून म्हजो जीव उर्बेन भरला. जेजू क्रिस्त पळय म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो, भुरग्यानो, इवाजानो, आज इगज माता आनी प्रत्येक रितीन कार्मेल सभा एलिया प्रावतीचे फेस्त संतोषान, दबाजेन आनी एका गर्वान आचरण करता. मोगाचेनो, पोरण्या तेस्तामंतांत रायांच्या पुस्तकांत ह्या प्रावादी विशयांत एक नाटकीय रितीन ताचे जिवीत, ताचे मिसांव, ताचे खाम, ताची उर्बा आमकां चित्रण केला. आनी हाची जिवीत आयकत आसतना आमच्या हाताची आंगाची लोव उबे रावता. कित्याक आज आमी कित्याक कार्मेलीत एलिया प्रावादीचें फेस्त आचरण करता? कित्याक म्हळ्यार जेजू जल्माच्या 80 वर्सां पयलेंच एलिया प्रावादी कार्मेल दोंगरार आसलो आनी थंय जिवान देवाक ताणें साक्ष दिली. आनी एक घडये, ताच्या जिविताच्या एक घडयेंत ताणें तो देवाच्या सद्रेंत, देवाच्या हाजीरपणान जियेलो. आनी आमी कार्मेलीत ताका आमचो प्रेरक म्हणून घेता. आनी आमचें ध्येय जावन आसा पॉन्डरिंग द वर्ड ऑफ गॉड डे एंड नायट, म्हणजे देवाचे उतर दीस आनी रात नियाळ करचे आनी ताच्या हजेरेंत, ताच्या सद्रेंत आसचें आमचें जिवीत जावन आसा. त्या पासून आज आमी संतोषान, दबाजेन, ओळ्या उर्बेन ह्या आमच्या आमी कितें ताका बापय म्हणून आपयता, प्रेरक म्हणून आपयता, ह्या प्रावादीचें फेस्त आज आमी आचरण करता. मोगाळ भावा भयणीनो, एलिया प्रवादी पवित्र पुस्तकांत भोव नांवार्दीक प्रवादी. देवा पासून, देवाचे निजा देवा पासून झुजारी जावन केवळ लौकीक न्ही आसता, बगार आत्मीक झुजू मांडलो एक सोजेर जावन आसा एलिया प्रवादी. हाच्या विशयांत
आम्ही ऐकत असताना आम्ही येदोळ सांगले आमच्या कुडीची लोक उभे रावता. हाच्या विशयांत सिराकाच्या ग्रंथांत अशें बरोवन आसा हें आमी आयकुया. एलिया प्रवादी उज्या सारको उठलो, ताचे उतर सुडी सारकें जळ्ळें. ताणें तांचेर दुकोळ हाडलो आनी आपल्या उर्बेन ताणें तांची संख्या उणी केली. सर्वेस्पराच्या उतरांत ताणें मळब दांपलें आनी 3 पोटी उजोय सकला आडयलो. मौत ताच्या उतरान तुवें एका मेल्ल्या मनशाक मरणांतलो आनी पातळांतलो उठयलोय. तुवें रायांक नासाक पावयलें आनी अधिकारांक तांच्या खाटी वयलें सकला घालें. सिनाय पर्वतार तुवें देशरोप आयकलोय आनी होरेब पर्वतार शिक्षाची फर्मान. परीखण घेवंक तुवें रायांक आनी तुजो जागो घेवंक प्रवाद्यांक मागलें. खंयच्याय अधिपतीक तूं भिवंक ना, कोणाच्याच ताका दमोवंक जावंक ना. ताका कांयच कठीण म्हणून नातलें, मरण लेगून ताच्या कुडीन प्रवाद केलो. आपल्या जिवितांत ताणें विस्मिता केली आनी मरणांत ताच्यो करण्यो विचित्र जाल्यो. घोड्या वडल्या गाडयेन ताका वयर उबारून गेलो. मोगाळ भाव भयणो, सिराकाची उतरां आयकत आसतना हो प्रवादी एक महान प्रवादी म्हणून आमकां कळटा. ह्या प्रवादाचे वर नियाळ करच्या पयले आमकां थोडे संगती आमी आमच्या मोतीक दवरीचे. ह्या 4 संगती आमच्या मोतीक हाडले तर ह्या प्रवादी विशयान आमकां कळटा. पयले आहाब राय, जुदेवाचो इस्रायलाचो राय. दुसरें जेजेबेल राणी, एक परकी राणी, परकी देशाची राणी. आनी आज तिका आपणाची राणी म्हणून घेता. आनी पळया, हे आमच्या मोती सदांच आमी दवरूंक जाय, गजोवंक जाय. कित्याक म्हळ्यार जे कितें आमच्या धर्माक परकी आसा ते आमच्या धर्माक आमी हाडटा आसतना आमी मुस्तुसाग्र जावंक जाय. आमी खरेळा परकी रायाच्या, परकी संप्रदायाच्या गुलामान आमी जियेतात. आमच्या निजा देवाक आमी विसरून सोडटा. हेंच हा रायाक जाता. राय जेजेबेल राणी. ताचे उपरांत बाल प्रवादी निजादेव हांचे मदें एक पंतवान जाता. बाल प्रवादी निजादेव हांचे मदें एक पंतवान. पडकिरे प्रवादी आनी एलिया प्रवादी. पडकिरे प्रवादी आनी एलिया प्रवादी. आनी निजादेव जिखता. एलिया प्रवादी एका निजादेवाक साक्ष दिता. हें आमच्या मदीं पयलें आमी वरया. आब, जेजेबेल राणी, बाल प्रवादी, बालदेव, निजादेव, एलिया प्रवादी. हे 4 संगती आनी हाचे बराबर एका रितीची देवाक मेसवणांतली जिणी जिवोवचे इस्रायल परजा. हे आमच्या मतीन धरता आसतना एलिया प्रवादी विशयांत आमी नियाळूंक आमकां सलीस जाता. मोगाळ भाव भयणीनो, 3 संगती एलिया प्रवादीच्या जिणेंतून आमी समजूंक शकता. पयले एका निजा देवाक आपणाचो जीव भेटयलो प्रवादी जावन आसा एलिया प्रवादी. तो एक उज्याचो केंडो. मोगाळ भाव भयणीनो, उज्याचो केंडो आमकां कळीत आसा. उजो सगळे नासता. उजो सगळे नासता. ताच्या शिरांनी, ताच्या उतरांनी, ताच्या अरियेका मेटांनी ताका कश्ट आयल्या वेळारी ताचे ते जिवान देवाचो उजो पेटून आसलो. जिवान देवाचो उजो पेटून आसलो. हेंच रायाच्या पुस्तकान आमकां आयकता. आनी आपले सगळे राष्ट्र ताचे विरोध आसा. एकलोच मनीस, सगळो राष्ट्र. राय, जेजेबेल राणी, हे पडकिरे प्रवादी, सगळी इस्रायल परजाच्या विरोध आसल्यारी आपले धैर्यान एका निजा देवाच्या बळान ताचेर आपणाची पातयेनी भावार्थ बरवसो धरून आपले एलिया प्रवादी तांकां पंतवान घालता. जर तुमचो देव नीज तर आमी एक पंतवान घालया. आनी त्या पंतवानांत जशें ती जेजेबेल राणी एका निजा देवाची नलिसाय करता, अपमान करता. आनी पळया थंय उतरां म्हणटा. एलिया त्या बाल प्रवादीक सांगता, बो मारा, तुमचो देव काय न्हिदला काय?
तुमचो देव काय खेप हो काय, तुमचो देव काय मोण काय, व्हडल्यान बो मरा, तुमचो देव वय तर हे कितें फाड्याचे बलिदान आसा तो उज्याच्या अंतू संवार करून दी म्हणून तांकां पंतावन दिता. आणि पळया खंय देवाक ताणें नालिसाय केली, अकमान केली, थंयच एलिया प्रावदी एका निजा देवाक साक्ष दिता. आणि आपले ताजे एकाच उतरान देव ताणें धरले ते बली तो घेता आणि सगळ्या बाल प्रवादीक 450 बाल प्रवादीक नाश करता. आणि सगळ्या इस्रायलांक परत जेजू देव जावन आसा एक निजा देव म्हणून तो तांकां कळयता. आनी उपरांत मोगाळ भाव भयणीनो तो भियान धांवता. हांगा आमी मोतीन दवरूंक जाय, एलिया प्रवादी एका देवा मुखार रावलो, देवाच्या पक्षेन तो रावलो. ताकाच रोमाकाराच्या पत्रांत 8व्या अध्यायाचा पावलू म्हणटा, जर देव तुझ्या बगले नसल्यार कोण तुझे विरोध रावूंक शकत. ना मरण ना जैत, ना पिडा ना बरेपण, कितेंच सोम्याच्या मोगातान आमकां मेकली करूंक शकना. हेंच समजलो एलिया प्रवादी देवाच्या पक्षान तो रावता आणि एका निजा देवाक साक्ष दिता. आणि देव त्या पासून ताच्या पक्षेन 1000 वांटे तो रावता. तो एकलो न्ही, बगार देव ताच्या पक्षेन आसा. आणि अशें तो एका निजा देवाक साक्ष दिता. मोगाळ भाव भयणीनो, इतलेंच न्ही, आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें, आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें कितें, त्या रुपांत जेजू रुपांत जाता आसतना थंय एलिया प्रवादी आसा. आणि थोड्याच तेंपांनी जेजू जेरुसलेमांत कश्ट सोसूंक आणि त्याच निजा देवाक त्या कुर्सार साक्ष दिवंक वता आसा. आणि आपले पळया एलिया प्रवादी थंय आसा. जेजूक सांगूंक तोच देव म्हज्या सांगात आसलो, तुजे सांगात आसा. कोण देवाच्या पक्षेन आसा, देव ताच्या पक्षेन 1000 वांट्यान आसा. आणि ह्या पासून एलिया प्रवादीन मरण भोगलें ना. बगार ताका उज्याच्या रथांत देवान आपोवन व्हेलें. दुसरें कितें आमी पळयता, कळमीत नातलें काळजाचे मागणे. एलिया प्रवादीच्या जिवितांत एक भोव प्रमुख आणि आमच्या कार्मेलीतच्या जिवितांत हे भोव प्रमुख अंश जावन आसा, कळमीत नातलें काळजाचे मागणे. पळया एलिया प्रवादी देवा लागीं मागता कोणा पासून, ताच्या पासून की न्हय, मागता कोणा पासून, इस्रायल पोरसा पासून मागता कोणा लागीं, एका निजा देवा लागीं. कळमीत नातलें काळजाचे मागणे. हेंच जाकोबाच्या पत्रांत आमकां आयकोंक मेळटा. एलिया प्रवादी विशयांत जाकोब उल्लेख करतना म्हणटा, तो कळमीत नातना काळजाचे मागणे ताणें देवा मुखार दवरले. आकाश अंत्योकोसो साईनास म्हणटा, आपले ताका त्या सिंहाच्या आका घालूंक वता आसतना अंत्योकोस युनाक म्हणटा, क्रिस्तावानो तुमच्या काळजांत क्रिस्त आसून तूं काळजांत तोंडांत क्रिस्त आसून काळजांत संसार आसून कितेंच प्रयोजन ना. क्रिस्तावानो तुमच्या तोंडांत क्रिस्त आसून काळजांत संसार आसून कितेंच प्रयोजन ना. ताकाच देव इसाया प्रवादी मुखांत वो आपूर बाहेर सांगता, ही पोरजा तांच्या काळजांत रावन म्हाका मस्त पयस दवरला, पूण तांच्या वंटांनी मात्र म्हाका स्तुती गायता. पूण आपले हांगा एलिया प्रवादी आसा, काळजाच्या मागणे करता, काळजाचे मागणे. ताकाच तुमी पळया गी, तो मागणे करून पावसुरा वयता, मागणे करून परत पावस अडयता. आणि आपले तो त्या बाळ प्रवादीक एक पंत दिता आसतना तो म्हणटा, देवा अब्रामाच्या, इसाकाच्या, जाकोबाच्या देवा, म्हजे मागणे आयकून घे. आणि आज सगळ्या संवसाराक, या सगळ्या इस्रायलाक कळून दी, तूंच एक नीज देव. आणि आपले ते तुका तुझे संगी ते फाटी परतून म्हणून मागणे करता. मागणे एक बळादीक आतेर आमच्या जिवितांत. तिसरें जावन आसा, जे कितें मागण्याच्या बळान तो जियेलो तो हेरांच्या गरजांक पावलो. पळया जेराफाताच्या त्या विधव स्त्रियेक तो कुमो करता. तिचो एकलोच पूत मरण पावतना ताका तो जीव दिता. आमच्या मागण्याचो फळ जावन आमचे हात पेल्याच्या सेवेक वसाचेच.
आमच्या मागण्याचो फळ जावन आमचे हे हात पेल्यांच्या सेवेक वसाजेस आज आमी सामाजिक अंतर दवरता पूण आमी खेतींच अन्येकल्याच्या पेल्याच्या गरजा काळजाचे अंतर दवरची गरज ना मोगाळ भाव भयणीनो. आज आमी सामाजिक अंतर दवरते आसा सारकें दवरिजे पूण आमच्या जिवितांत काळजाचे अंतर दवरचे नाका. आमी जेन्ना काळजाचे अंतर दवरले तर आमी पत्रा भशेन जाता. आज ह्या प्रावादितान हे 3 संगती आमी आयकत आसतना आज आमी हे 3 संगती आमच्या जिवितांत दवरूंक जाय. पयले आमच्या जिवितांत आमी आमचे सगळे जिवीत एका निजा देवाच्या जिवितांक साक्ष दिवंक आमचे जिवीत आमी कंसयचे. दुसरें आमच्या जिवितांत कळमितांतले मागण्याचे जिवीत आमचे काळजाचे मागणे आमी करचे. तिसरें हेरांच्या सेवेंत आमचे जिवीत आमी कंसयचे. मोगाळ भाव भयणीनो, असलें जिवीत आमचे जायचे खातीर आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन.